प्रितीवंत भावा भयणीनो, हे पास्काचे जागरणेचे पवित्र रातीक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आमकां क्रिस्तांवांक आयची रात सगळ्यां वोन व्हडली रात, कारण आयचे रातीक आमच्या सोम्याचें पुनर्जिवंतपण आमी समोरमतांव. जेजूचें पुनर्जिवंतपण क्रिस्ती धर्माची बुनयाद. सांत पावलू कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, क्रिस्ताक देवान पुनर्जिवंत करूंक ना जाल्यार आमची परगटणी पोकळ. तुमचो बावार्थ सारको निरपोळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात. पूण देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केला म्हणटोच आमची परगटणी स्वताची बावार्थ खरो आमकां पातकाचें बोगसणें आनी सोडवण आसा. जेजू पुनर्जिवंत जाला, तो खऱ्यांनीच पुनर्जिवंत जाला ह्या स्वताची खोलायेन वळख घेवंक आनी ह्या स्वताची आमच्या जिवितांतल्यान परगटणी करूंक आयचे दोबाजीक रितीन देवाची कृपा आमकां मागुया. O Chrystaco uzwa, Devace orlubka. संतोष बरी जया देवदूतांच्या दरबारानो, खुशालकायेन गाया सर्गीच्या सगळ्या पोदव्यानो. जंय ताची तुत्तुरी वाजोवन संवसाराच्या शिमापुर्यान ही बऱ्यांतली बरी खबर मळबा साकून परगट करात. जेजू पुनर्जिवंत जालो, मरणाचे जैत ताणें व्हेलें. जैतिवंता राजाक जय जय. आखे पृथ्वीच्या रोचनानो, उठात उठात, जागी जायात. स्वतसान मुरगोटून, आनंदान बुरगोटून, कोम शिंगरां गाजोवन, ढोल घुमटां बोडोवन दोबाज्याचो गणगण करा. जेजू पुनर्जिवंत जालो. ताचो लोक ताचो पोरजोळ तुमकां प्रकाश भरीत करता. सासनीक राजान आपले मोहिमेन, तारोक सुर्यान आपल्या तेजान तुमचो काळोख नाटाक केलो. आनंद भरीत जा तूं पवित्र सोबे आमचे माते. रोडण्याचे दीस सोंपले. आनंद तुजो उक्ती दाखय. होम केल्ल्या मेंढऱ्याची, जैतिवंत राजाची पोतीन तूं सुभागी. सुर्या वरी ताची तुजेर फांगता मोहिमा. जिवंत जाल्ल्या सोम्याक किर्तून जयकार आड्डून हांगा जमा जाल्ल्या क्रिस्ती बावार्थ्यांच्या उद्गार उल्हासांनी आमचें हें देव मंदीर आतां गणगणू दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक पावो. दिसोल नाशिल्ल्या देवाक, सर पदवेदारा बापाक आनी ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक काळजा मोनाचे सगळे भोगतीन तशें ताळयांचे सगळे सोक्तीन आमी वाकाडूंक आनी किर्तूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे बदलेक जेजू सासनाच्या बापाक आदामाचें रीण फारीक केलें आनी पुर्विलें पातोक मोगान विकरायलोल्या आपल्या रोगतान धुवन काडलें. खरो मेंढरो मारून ताच्या रोगतान बावार्थ्यांची दारां पवित्र जातात. तीच आयची पास्काची परब. आदिमागा आमच्या पुर्वजांक इस्रायलाच्या पुतादुवांक इजिप्तांतली भायर काडून पांय भिजोय नासतना तांबड्या दोरयांतल्यान तुवें उतरोशी केली.
ती रात हीच. एका कांबड्याच्या उजवारान पातकाचो काळोख दुस्पो लायलो, ती रात हीच. आखे पृथ्वीच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक संवसाराचे खोटेपणांतली सुटका दिवन पास्कांच्या काळोखांतली भायर काडटा, नव्यान कुरपेन भरून नेटोयता आनी सोमेस्तांक बरोबर देवाचे पवित्रायेन वांटो दिता, ती रात हीच. मरणाची सांकली तोडून उडोवन जैताचो बावटो घेवन जेजू फोंडांतलो उठलो, ती रात हीच. कितली विचित्र आमचे थंय तुजी काकलूत, तुजी दया. कितलो चिंतना व्हरतो उचारो बायलो, ओमळी कोप्रोमीद माये मोग तुजो सोदांचे सोडवणेचे खातीर गुलामांक दिलो तुवें तुज्या पुताक. दुबाव बीन गोरजेचें जेजूचे मोरनान नाटक जालां तें पातोक ते आदावाचें. इतलो उत्तम इतलो व्हरतो सर्वंडार फावो जालो, कितलो भागी उपरात तो. हे रातीची पवित्राय खोटेपणान नपयत करता, अपराध सगळे धुवन काडटा, पातक्यांक परतून नेणटी करता, दुखेस जाल्ल्यांक बुजवण दिता, गोरवी मान बागोवन दवरतात, दुयेंस उजो पालून थांबोवन मोगान काळजां एकवटायता. वेगळीं आसत्या स्वर्गाक पृथ्वेक एकामेकाक लागीं हाडटात. देवा आनी मनशा मदें सुपूर्णायेन एकवट जोडटा, ती बागी रात हीच. ह्या बसत भोव पवित्र बापा, ह्या आनंदाचे राती खातीर आमी करता ते वांकडणेची भेटवणी तूं मै पासान मानून घे. मोवा मुसाच्या वावरान घडलेले तुजे मुणयाऱ्याच्या हातांतले वोंपलोली तुजे पवित्र सभेन दोबाज्यान समोर पिल्ली ही पास्काची वाट तुजे मुखार जोडूं दी. तर आतां नोंद बापा, आयचे राती उबोन गेल्लो काळोख येना जावंक परतो ही आमची पास्काची वाट तुज्या नांवांक वोंपलोली, स्तुती गितां किर्तिल्ली, निरंतरी पेटयल्ली आमचे मदें आसूं दी. स्वर्गा दिव्या सांगाती थांबोन आसतना पोर जोडून ती तुका मानता तसली जावं दी वोंपणी पोर मोडीत. सकाळच्या सुर्याक लेगून मेळूं दी तिचो उजवाड. ह्या पोरखोंडां तो सुर्या, हांव पोरखोंडां तो सुर्या, उत्तम नाशिल्लो सुर्या, जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. मेल्ल्या मदलो परतलो तो, शांतीन आमची काळजां भरता, मनशा कुळार प्रकाश घालता आनी तुजे सवे बापा मोहिमेन बसून रात चलयता निते काळी सासनाच्या सासनांक आमेन. भोव मोगाच्या बाबा बडिदो, दोबाजीक जागरण आमी सुरू केला. आतां शांत काळजांनी देवाचें उतर आयकुया. पुर्विल्या काळार देवान आपले पोरचे कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमच्या सर्वंडार जावच्याक कसो पाठयलो ती आमी ध्याय मोनी नियाळुया. आनी हे पास्काचे समारंभेन आमचे भितर सुरू केल्ले सर्वणेचें काम आमचो देव सुपूर्णायेक पावय म्हूण मागुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. अनोबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली. देवान म्हळें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी सोमदिरांतल्या मासलींचेर, अंतरोला वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाच्या मोनजातीचेर, सोगल्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिव्याण्यांचेर तो दोनीपण चोलूं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हळें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्यान मासल्याचेर अंतरोला वेल्या
सुकण्याचेर आनी प्रितुमे जियेतेल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हळें, आख्खे प्रितुमेचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दिते रूख हें सगलें तुमच्या जेवणा पसनाक हांव दितां. आनी सगलें रानवट जानवरांक अंतराला वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपोटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें. देवाचे उतोर्ये. देवाचें ओडप कर. आमचो जबाब. तुजो स्वाद सोड सोरेस पडा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. परतून म्हणुया. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कोर. सोरेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवोन आनी मोयमेन बोल्लोलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. साबाक. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. प्रितूम, तुवें तिचे बुनयादीचेर थारायलाय. सासनाच्या सासनांक ती थीर गोट केल्याय. दोर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलाय. उदकान तेन्ना पर्वतून वयर चडटली. साबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. प्रार्थुया. सर पदवेदरा सासनाच्या देवा, तुज्या कोरण्याची मांडावळ सदांच ओजापाची. अरोबाक तुवें संवसार रचलोय त्याहून अदीक उत्तम संवसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलोय तो. कित्याक ह्या नव्या संवसारान जेजू क्रिस्त जालो आमची पास्कांची बोली. तुवें सोडयलेल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोत समजून दी म्हूण आमी मागताव. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायलाच्या पुता दुवांक फुडली वाट दवरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दोरयार तुजो हात पाटलाय आनी ती दोशींच कोर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पूत दुवो पांय भिजयनासतना दोरयांतल्यान पोलतोडी वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां धारून कोत्तलों आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या लश्कराचेर जोयत व्हरून आनी ताच्या रणगाड्यांचे आनी घोडेस्वारांचें निसंटण करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांव जोयत वतोच हांव खरेंच सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतलीं. इस्रायलाच्या लश्करा फुडें चलतालो तो सर्वेस्पराचो दूत तांचे फाटल्यान येवन रावलो आनी तेच भाशेन कुपाचो खांबो फुडें आसलो तो तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. ह्या परी तो इजिप्तकारांच्या आनी इस्रायलाच्या फौजे मैदाना मदें रावलो. काळोख जातोच त्या कुरपांत रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगळी रात दोनी फौजे मांडून मदें कसलीच लढाय जाली ना. मोइजेसान आपलो हात दोरयाचेर पाटायलो आनी सर्वेस्परान रातभर उदेंतीक थावन एक कडक वादळ धाडून दोरया सुकयलो आनी उदकांत दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायलाच्यो पूत दुवो सुक्की जमनी वयल्यान दोरयांत भितर सरल्यो आनी उदकाची दुर्गां जावन ती तांच्या दाव्यान आनी उजव्यान रावलीं. इजिप्तकार तांचे पाटीक लागले. फारोवाचे सगळे घोडे तांचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वार तांच्या फाटल्यान दोरयांत भितर सरले. फांत्या पारार उज्याच्या आनी
कुपेच्या खांब्यार थावन सर्वेस्परान इजिप्तकारांचे फौज मांडाराक बारीक नदर मारली आनी तांचे फौजीची दुस्फोट केली. तांच्या रणगाड्यांची चाकां चलना जालीं. हे पोरी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें आनी ह्या पासत इजिप्तकारां म्हळें इस्रायलाच्या फुडल्यान आमी पळोवन वचुया. सर्वेस्पोर इजिप्तकारां विरुद्ध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, तुजो हात दर्यार पाटलाय आनी इजिप्तकारांचेर, तांच्या रणगाड्यांचेर आनी तांच्या घोडेस्वारांचेर उदकांत शेवटून पडूं दी. मोइजेसान आपलो हात दर्याचेर उबारून पाटायलो आनी फांते फुट्टानाच दर्या आपल्या सदांचच्या जाग्यार परतलो. पळोवन वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकांत रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदेंच भोंगून उडयले. उदकांत नव्यान एकठांय जावन इस्रायला फाटल्यान दर्यांत भितर सरलेले फारोवाचे रणगाडे घोडेस्वारांक आनी आख्खे फौजेक बुडयली. एकलो पुर्यान वाटावलो ना, पूण इस्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजय नासतना दर्यांतल्यान पोलतडी केल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां वरी उदकां रावलीं उबीं. त्या दिसाक सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दर्याचेर देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. हे पोरी इस्रायलेन इजिप्तकारांचेर आड सर्वेस्परान केलेलें व्हडलें कोत्तूब देखलें आनी पोरजेन सर्वेस्पराचें भें दवरलें आनी ताच्या सेवकाक मोइजेसाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. ते समोई मोइजेसान आनी इस्रायलाच्या पुतां धुवांनी हें गायन केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. म्हणुया, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायता, तो मोहिमेन बोल्ला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. घोड्यांक आनी घोडेकारांक ताणें दर्यांत शेवटिले. सर्वेस्पोर म्हजें बोड आनी म्हजो आस्कारी, तो म्हजो तारो, तो म्हजो देव. हांव ताका वाखणटां, म्हज्या बापायचो देव तो, हांव ताका किर्तयतां. जबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायता, तो मोहिमेन बोल्ला. सर्वेस्पोर एक झुजारी, ताचें नांव सर्वेस्पोर. फारोवाच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दर्यांत शेवटली. ताच्या गोट बोलवंट घोडेकारांक तांबड्या दर्यांत गिरासले. जबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायता, तो मोहिमेन बोल्ला. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुजीं भुरगीं जावचें देणें तूं मनशाक दीत आसाय आनी असो तुजे बासावणेच्या भुरग्यांचो आंक सगल्या संवसारार वाडयत वेताय. तुवें सुपूत घेवन उतर दिल्लें ते प्रमाणे ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा आब्रामांक सगल्या पोरसांचो बापूय करून देवा आमच्या बापा, तुजे आदली विजमितां आमच्याय काळार आमच्या दोळ्या मुखार पोर सोलतात. तुज्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरजेक पिडापीड दितोल्या फारेवाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंच अजाप आतां नव्यान जल्माच्या उदकान सगल्या पोरसांक सरवण दिवन तूं करताय. तो राखे प्रितुमेच्या सगल्या मनशांक भावार्थान आब्रामाचीं भुरगीं जावंक आनी विंचलोल्या पोरजेचे वडवीक जोडूंक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें उलयता, तुमी तान लागतल्यानो उदकाशी येयात, दुडूनान ती पोरयांत येयात. दुडून आसतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद
विकती घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंचेर तुमी दुडूक कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? सोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात आनी म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमी जेयतल्यात. दाविदाक केल्ल्या मोगाल आनी विस्वाशी बासावण्या पोरमोणें हांव तुमचे कडेन सासणांक तोखता तसलो करार कोत्तलों. पोले, राष्ट्रा मुखार तुका हांवें साक्षी करून दवरला. राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिकारी हांवें तुका केला. पोळे, तूं वळखनाय त्या राष्ट्राक तूं आपयतलोय. तुका वळखनान ती तुजेशीन धांवून येतली. जो तुका मोहिमेवंत कोत्तलो त्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून इस्रायेलांत पवित्र म्हूण वंदिता ताका लागून अशें घडटलें. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोद. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतनां सोडची. ताणें सर्वेस्पराशी पोत्तून येवचें आनी तो ताची दया कोत्तलो. आनी ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतनां तुमची चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितलें मोलो पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतनां तुमच्या चिंतनां परस उंच. जशें पावस आनी बरोफ मोलबा थावन पडटा आनी बेश्टी पोत्तून चोडनान बगर वोंप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक जमीन शिंपतात आनी सुफल कोत्तात आनी किल्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पोत्तून येना बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शाती पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोडवणेच्या झोरींतले संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. पोत्तून म्हणुया. सोडवणीच्या जोरींतले संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. खरेंच देव म्हजो तारो. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ. ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणणार. सोडवणेच्या जोरींतले संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. सोडवणीच्या जोरींतले संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पराक दिनवासात. व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोजांक कळयात. ताची कौतीक कर्तुत्वां, ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब. सोडवणीच्या जोरींतले संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. प्रार्थुया. सासणाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा, तूं एकलोच संवसाराचो बरवासो. हे पास्क परबेच्या सुमयार आमी समरमतांव ते गूट तुज्या प्रवाद्यां वरवीं तुवें परगट केल्याय. तुज्या आदारा शिवाय कोणाच्यानूच शेगुणी जिविताचे वाटेन फुडें सरूंक जायना. देखून नवे जिणेचें अंत्रेग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी तेच तूं अंत्रेग बागोय. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Moimang देवा उसळगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या दया सोडपल्लेदा देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वाडटा. मोहिमा देवा उसळगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता
पाप काटाय आमची काकूट तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्याच्या खातीर देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू क्रिस्ता Eklos tu povi, eklos tu isvor, eklos tu porvesvor. Moima deva, usorgi ani shanti kaja ishtam sausari. Amen. Pratuya. खेरीत भाशेन मागुया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या ह्या उत्तम रातीक ही व्हडली परब आमी समरमतना आमच्या क्रिस्ती धर्माच्या बुन्यादीची परब मागुया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सगल्यांक ताचे सुबाम आशिर्वाद आमकां आमच्या फॅमिलींक आमच्या भुरग्यांक आमच्या गांवचेर आमचे गोंयचेर भारताचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर पूण खेरीत भाशेन ही कोरोना पिडा जी आयल्या आमच्या संवसाराचेर ती नपयत कर म्हूण पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू कडेन ओगेपणान मागुया आनी ह्या पिडेवंतांक आदार दितले दोतोर नर्सी तेच भाशेन हे पिडेक लागून जायते मरून गेल्यात तांच्याय आत्म्यांक शांती आनी सर्गींचे सूख मागुया ओगेपणान तुमची मागणी जेजू मुखार पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू मुखार दवरची देवा आमच्या सरपदवेदार बापा मोहिमेन पुनर्जिवन जाल्ल्या तुझा पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचे तूं फाकोयताय आमकां तुजीं भुरगीं करता तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवांच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावूं ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मोदेकात राजवडकी चलयत आसा सासनाच्या सासना भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप भावा भयणीनो आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाचे समयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान म्हणजे ताच्या मरणांत आमकां बुडयल्यान हें तुमी नकळोत म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरली ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्याक पासत जसो बापाच्या मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो तशें आमचेंय जिवीत सारकें नवें जावच्याक जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनर्जिवणपणांतूय तो आनी आमी एका एक जातल्या हे पातकी कुडीचो बोस करचे खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचे आदले पोरणे स्वयं खुर्सार मारला हे आमी बरेंच समजून घेवंक जाय कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्या म्हूण आमी सतमानता कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटच तो आनीक कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना
तो मेलो तेदना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचेय विशीं अशेंच समजात की तुमी पातकाक मेल्यान आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक जोय जोय म्हणया. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचे माय मोग मीत मेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुता दुवांनी म्हणचें ताचो माय मोग मीत मेर नासलोलो. जबाब सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेला. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तुत्वां वर्णितलो. तुमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय. स्वर्ग आनी संसार एक दीस सोंपतले. तुम देवा उतर सासणाक उरतले. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. Mateva pormone Jesu Christace शुभ वर्तमान. सोनवार सोल्ल्या उपरांत सातोल्याचो पयलो दीस उजवाडच्या सुमाराक मारिया मगदलेन आनी दुसरी मारिया फोंडांत भितर भेट करूंक गेल्ल्यो आनी अवचीत मोठी एक भुंयकांप जाली. सर्वेस्पराचो दूत स्वर्गावेलो देंवलो आनी फातर दुखलून उडोवन आपूण तिचेर बसलो. ताचें रूप जोगलोण्यावेली भाशेन आनी ताचें आंगलें हिमापोरी धवें फूल आसलें. ताका पळोवन राखणदार भिरांतीन थरथरले आनी मेल्ले कशे जाले. पूण देवदूतान उलोवन त्या ओस्तऱ्यांक म्हणलें, तुमी भिवची गरज ना. खुर्सार खिलायल्या जेजूक तुमी सोदतात म्हूण हांव जाणो. तुमी हांगासर ना, कित्याक ताणेंच सांगलेल्या प्रमाणे तो पुनर्जिवंत जालो. ताका दवरलेलो ती स्वात येवन पळयात आनी वेगीं वचून ताच्या शिसांक अशें सांगात, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो आनी आतां तुमचे मदें गालिल्याक वेता. थंय तुमी ताका पळयतल्यात. हांवें तुमकां सांगचें आसलें तें हेंच. त्यो अस्तऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हड खुशालकायेन वगत मोडिनासतना समाधी सरशिल्ल्यो करसरून धांवी ताच्या शिसांक कोळीत करूंक गेल्यो. आनी हांव चिंतूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हणलें, नमान तुमकां. आनी तांचे लागीं सरून ताणें तांचे मुखार सरपटून ताचे पांय पडले. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, भियो नाकात. वचून म्हज्या बाबांक गालिल्याक वचात म्हूण सांगात. थंय ते म्हाका देखतले. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणली तुका क्रिस्ता. बाबा बडिदो, आयचे रातीक आमी व्हडा संतोशान आनी मोगान आनी बाबार्थाच्या खोलायेन थून ह्या पवित्र समारंभणेन वांटो घेवंक एकठांय जाल्या. आयज जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची दोबाचीक परब आमी मनयताव, समारंभताव. आनी आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्यादूय आनी क्रिस्ती जिविताचो ओरंबूय आमी एके भाशेन खुणायताव. जेजू जिवंत जालो. बापान ताका ह्या संवसारांत धाडलेलो
बापाच्या मोगाचें कार्य सुपूर्णायेक पावोवंक, बापाच्या मोगाची खबर दिवंक आनी जेजून हें बेस बरे भाशेन केलें. आख्खे जिवीतभर ताचे ह्या संवसारांत आसतना पूण कितेंच भाशेन ताच्या निमाण्या 3 वर्सांनी भौशीक जिवितान जेजून हें काम सुपूर्णायेन केलें. आनी त्याच पासत जायत्या लोकांक तें मानवलें, पूण तरी आसतना जायत्या जाणांक तें मानोवंक ना. खरेच भाशेन त्या काळाच्या वडिलांक, त्या काळाच्या राज अधिकाऱ्यांक तें मानोवंक ना, कित्याक जेजू स्वता नितीन आनी मोगान आपली शिकोवण दितालो. आनी त्या पासत थोड्या जुदेवांच्या वडिलांनी, महायाज्ञिकांनी आनी दुसऱ्यांनी ही नाड बूट काडली, ताचेर घराणी घातली आनी ताका फर्मोण पडलें, खुर्साचें मरण. आनी हे सगळे कोश्ट आनी सगळे जेजूचे जिवीत आमी ह्या आदल्या 2 दिसांनी, गेल्ल्या 2 दिसांनी नियाळ्ळा. पूण आयज आमी नियाळटा देवाचो मोग आपल्या पुता सोवें आनी आपल्या पुता वरवीं आमचें सोवें, जण एकल्या सोवें. आख्ख्या संवसाराचेर देवाचो मोग आयज परजळटा. देवान आपल्या पुताक मरणांत सोडूंक ना, फोंडांत कुसून दिवंक ना. आपल्या पुताक ताणें जिवो केलो, पुनर्जिवंत केलो. न्हयच फकत जिवो, पूण नवें जिवीत ताका दिलें, सासणाचें जिवीत जें ताच्या ओरोंबाक थावन ताजें आसलें. आमी सासणाच्या जिविताक ताची सोजमणी आमकां मेवची ना, फकत आमचें पुनर्जिवन जातूच आमकां मेवतली. पूण जेजूक ना बाबडीनो, जेजू ओरोंबाक थावन आसलो. हें आमी आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां. उत्पत्तीच्या पुस्तकान ओरोंबाक थावन देव आसलो, जेजू आसलो, बाप आसलो आनी बापाचो आत्मा आसलो. म्हणटच तो ओरोंब म्हणजे कितें तो जाणो आसलो, सासणाचें जिवीत म्हणजे कितें तो जाणो आसलो. पूण हें सोडून दिता आमा मनशाचे सरवणे पासत. He knew what is eternity because he himself was eternity. Eternal. We will not be able to even understand the concept, the mathematical concept of eternity. We only understand linear, maybe 1,000, 10,000, 100,000, 1 million, 1 billion. Is that eternity? No. It goes on. Human mind cannot comprehend this, the meaning of eternity. We will understand only when we reach that stage of new life of eternity. आयच्या दुसऱ्या वाचपान देव मोइसेसा वरवीं मनशाक ताचे मोगाचे पोरजेक, इस्रायल पोरजेक सोडयता गुलामपणांतली. हें जेजूचें कार्य जालें. जेजू संवसारांत आयलो आनी ताचे पयलीं उतरां गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगटूंक, जुलुमांक सांपडल्यांक सोडोवंक, बणकुणींत आसल्यांक सोडोवंक आनी देवाचे कुरपेचें वरोस परगट करूंक गुलामपणांतली जेजून आमकां सोडयली. आनी व्हडांतलें व्हड गुलामपण मनशा कुलाचेर आसा आनी मनीस जे येता ह्या गुलामपणान तें जावन आसा पातक. जेजून आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली सोडयली. आमकां ही पदवी दिली, आमकां हें बोल दिलें की आमच्यांनी जैत व्हरूंक जाता म्हूण आमच्या वायटाचेर, आमच्या पातकाचेर. कित्याक जेजून आमचे पासत आपलो जीव दिलो आनी बापान ताका नव्यान पुनर्जिवंत केलो. हेंच पुनर्जिवंत जिवीत आमकां जण एकल्याक आमच्या बावतिजमा वरवीं मेळ्ळां. Through our baptism, we have entered into the life, death, and resurrection of Jesus. We died with him in his death, and we have risen with him in his resurrection. हेंच भाग्योन पावलो बांबडीनो आयच्या आपले चिटीन कोरिंतकारांक बरोवन आयज उगडास कोत्ता. तर आयची परब बांबडीनो जावन आसा आमकां एक व्हडांतली व्हड परब. जेजू आमकां सगल्यांक मेळूंक आयलो. तो मेलो खोलो पूण तो परतून मेळूंक आयलो. आनी ताची पयलीं उतरां शिसांक कितें जालीं? भरवाशाची, धीराची, घोटायेची. ते निराशी जाल्ले, ते सगळे सकला पडलेले, तांची सपनां फुसकटून गेल्लीं.
पूण जेजून कितें म्हटलें तांकां दिसती पडटोच, भियो नाका, डू नॉट बी अफ्रेड, आय एम विथ यू, I have overcome my suffering. I have overcome my death. Now no more I'm going to die. I'm going to live forever and I'm going to be with you all forever. हेच बामडिनो आयच्या समाजान आनी आयच्या काळार आमकां ओदिकच म्हत्वाचें. आनी खरीच भाशेन जेन्ना आख्या संवसारार एक काळोखाचें खूब पडलां, हे पिडे वरवीं कितलो लोक आख्या संवसाराक मरून गेला, कितलीं कश्टवतात, कितलीं हॉस्पिटलांनी आसात, कितलीं मरणाचे तोडेक पावल्यान, कितलीं जाणां गोडेक नकत आतां मत्तेलीं न्हू, फाल्यां मत्तेलीं न्हू, सांजे मत्तेलीं म्हूण असली गंभीर परिस्थिती बामडिनो संवसाराचेर आयल्या. हे परिस्थितींतली कोण आमकां सोडयतलो? तोच जेजू पुनर्जिवंत जाला तो आयज आमकां सोडयतलो. हो आमचो बरवासो, ही आमची खात्री. देवान आपल्या पुताक मरणान सोडूंक ना, पूण आपल्या पुताक नवें जिवितान जिवंत केलो. देव आमकांय सोडचो ना, पूण आमच्या वद्दान आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक फावो. आमच्या वद्दान आमी देवाक विस्वाशी रावंक फावो, ताचे गवाय जावंक फावो. वी आर कॉल्ड टू बी हीज विटनेसीस इन दीस वर्ल्ड, थ्रू आवर वर्ड्स, थ्रू आवर एक्शन्स, थ्रू आवर लायफ इटसेल्फ. जण एकल्याचें जिवीत जावंक जाय, देवाक गोवायकी दितले, जेजूच्या जिवंतपणाक गोवायकी दितले. आनी हेंच करूंक बामडिनो आमकां आयज ह्या जेजूच्या पास्काचे परबे समयार जेजू आमकां आपयता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना ह्या पास्का परबेच्या दोबाजीक परबेन आमी सगळीं वांटो घेतना, तुमी मिसाक येवंक तुमकां मेळूंक ना, पूण तुमी हें टॅलिविजन पळयतात, वो व्हिडियो पळयतल्यात, आनी जायते तरेनी जायते कडेनी व्हिडियो आयज येतले मिसाचे. भक्तीपणान वांटो घेयात. जेजू तुमकांय मेळूंक येता, घरा लागीं तुमच्या आख्खे फामिलीक मेळूंक येता, आख्खे फामिलीक तो घटाय दिता, आख्खे फामिलीक तो परतून घट कोत्ता. गोडेक तुटलेले संबोवन फामिलीचे, गोडेक पयस गेल्ल्यो फामिलीचे वांगडी जेजू तांकां एकठांय हाडूंक सोदता. हो जावन आसा काळ, कित्याक आमी सगळीं आमच्या फामिलींनीच आसा. हें लॉकडावन म्हटल्यार नॅगेटीव सेन्सान पळोवचें न्हय, पूण फामिलीचे संबंद आमी वाडोवया, फामिलीचो एकचार वाडोवया, भावपणाचें जिवीत वाडोवया, फामिलीन देवाचो मोग आमी वाडोवया, आनी आमच्या भुरग्यांकूय देवाच्या मोगान वाडोवंक प्रयत्न करुया. आतां आमी आमच्या पवित्र स्नानाची बासावणी नव्यान करूंक वेता. आनी ह्यो बासावण्यो आमी आमच्या जण एकल्याच्या पवित्र स्नाना दिसा केल्ल्यो. आमच्या नांवान आमच्या आवय बापायन आनी पोदोन मोदोनींनी ही वात दवरलेली, आनी आमच्या नांवान तांणी आमचो जबाब दिल्लो. आयज हो जबाब आमी जण एकल्यान व्हडल्यान दिवचो. भावार्थान प्रितीच्या भावांभणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां निकी पिल्ली. त्या पासत प्राचीत काळाची दोणवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सयतनांक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून तुमचो जबाब जातलो, हांव पाठ करतां न्हय आमी. देखून सगल्या काळजान उचारून सांगात, सयतनांक तुमी पाठ करतात? होय, हांव पाठ करतां. सगल्या ताच्या कामांक तुमी पाठ करतात मूं? होय, हांव पाठ करतां. सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात मूं? होय, हांव पाठ करतां. सर पदवेदार देवा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक तुमी स्वत मानतात मूं? होय, हांव स्वत मानतां. जेजू मेलो, ताचो एक
जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारे थंय जल्मलो. ताणें कोश मरण सोंसलें, ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सत मानतात न्हू? वय हांव सत मानता. बापा आनी पुतातान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सत मानतात न्हू? वय हांव सत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात न्हू? वय हांव सत मानता. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें भोगसणें आमकां दिलां. तो सर पदवेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा सोमेस्तांक सासणाचे जिविताक आपल्या मोगान सांबाळू. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आतांच आमी आमचो भावार्थ उचल्ला आनी ह्या भावार्थाक साक्षी दिवंक देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तरी मागणी आनी गरजो देवा मुखार आतां आमी दवरुया. हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकोयात. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची शिकवण पोरचेक दितना आपल्या जिवितान पयली ती पाळूंक आनी हे तरेन पुणोन जिवन जेजूच्या आज्ञाक पाळो दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. शांती तुमकां. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे पोरमणे चलूंक, नीत, शांती, बरेपण समाजाक हाडूंक वावरूंक आनी अशें दुसऱ्या धर्माच्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते शांतीचे नमुने जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. पोळे नासतना बाबार दोतात ती खरेंच सुभागी. आमच्या जिवितान कोस्ट, दूख, पिडा, रोग, वादळ, मोळ उपरासता तेन्ना दुबाव भितर सरता. जेजून सांडल्यांत कशी दिसता. असल्या वेळार पुणोन जिवन जेजूचेर आमचो भावात तीर गोट धरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्गीच्या बापा, तुजे मुखार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी उबारल्यात. पूण कितेंच भाशेन आयज ह्या परिस्थितीन आख्खो संवसार आसा तेन्ना ही कोरोना वायरस आमचे वेली पयस कर सायबा. हें दुयेंस आमचे वेले पयस कर आनी कश्ट जातात तांकां बरी कर. सगल्यांक तांचो इलाज कोत्तेल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, आमच्या सरकाराकूय आदार दी. बरे थाराव घेवंक आनी बरे तरेन हें सगलें पयस जावंक. विस्वासान ही मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. मातयेचे भांगर करून शोधाय तूं एकाच उतरां. माची दुलांचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्यान. दया बाबा भक्तीपणा किरकोळ जिविताचे तुका वखदा. आमचे वरदान तुका वखदा. आमचे वरदान तुजो पूत जिवन जेजू. ओ मोलीक भांगर
जावचे म्हज्या बाबाबडिदो हे आमचे बलिदान सरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुझे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोही पासान मानून घे. पास्काच्या गुटान वांटो घेवन तुवें आमकां फावो केलाय, तर तुजे दिव्य पदवेन हें बलिदान आमकां सासणाच्या जिविताचे ओकोत जाय शेकोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा, सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम राती तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Sodani संसार बोला तुझ्या वैभवा. उसळगी तुका जोय जोय, उसळगी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय. उसळगी तुका जोय जोय, बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट. आपलेच कशेन कश मरण ससूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराराचेर रोगोत. पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मुनचे बसत ते वरोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घोट पोर गोठुया. Jezu melo, Jezu ciwon zala, Jezu nowian jedolo. Jezu melo, Jezu ciwon zala, Jezu nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव. वो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची काल सुखास समर्पिताव.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्व साहेबाक, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर सडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मारये देवाचे माई सागाती तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतांक, आमचो गोंयचो सांत बागयोन जुजेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्वकालीन गोमानवल्यान त्या सगल्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजू खरेंच पुनर्जिवंत जाला आनी आमकां सगल्यांक आयच्या दिसा संतोशान भरल्यात. पूण आमच्याच संतोशाची आमची खबर करची न्हय, पूण जायतीं जाणां हे पिडे वरवीं दुखी जाल्यान कश्ट वतात. तांचो उगडास करून तांकां जेजून हें नवें जिवीत पुनर्जिवंतपणाचें आमकां दिलां तें तांच्या ह्या कश्टांच्या वेळार तांकां बरी करूंक, इलाज दिवंक आनी पिडा ह्या संवसारांतली पयस कर म्हूण आज जरून देवा लागीं जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमी खतखत्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी बरो भाशण अंतरेकता तर आमकां उदार काकलुतीन सरपातकांतली सुटय सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पुढचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं सिके कोटान सांबाळ. जो जी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या परबे दिसा एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जो जेजू आयच्या दिसा देवा बापान ताका पुनर्जिवंत केलो, ताजे कोश संपले, नवे जिवीत सासणाचें जिवीत ताका फावो केलें आनी ताचे वरवीं आमकांय फावो करता. ह्या जेजूच्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूडन रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळो. Mocha gayanko kushal kainulasu moche bitorchi eta moso Deus जीवन जेजू. आयच्या दिसा जायत्या जाणांक तुमकां मिसांत वांटो घेवंक मेळूंक ना.
पूण ह्या टॅलिव्हिजना वरवीं ह्या व्हिडिओ रेकॉर्डिंगा वरवीं तुमच्यांनी ओत्मीक वाटेन मिसांत वांटो घेवंक जाता आनी ओत्मीक कोमिन्यांव तुमी आतां हे मागणें करचें आनी जेसूक ओत्मीकपणी तुमच्या काळजांनी जण एकल्यान घेवचो. म्हज्या जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगटा बरोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां बोर आनी हे पुरी एका मोनाची आनी एका काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. आतां आमी हो खेरीत आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर पाठयता. दर एका मागण्या उपरांत मान बागोवन आमेन म्हूण व्हडल्यान जबाब दिवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दोबाजीक पोरवे दिसा सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगल्या पातकांतली तुमकां निवारू. आमेन. जेजूच्या कोश्टा मरणाचो काळ सोंपतोच संतोश भरीत काळजांनी ताचें पुनर्जिवंतपण तुमी समरमतात. उतरावर्त्या आनंदान सासणाचे परबेन तुमी वांटो घेवंक पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. पुनर्जिवन जेजूक तुमकां शांती दिता. ती घेवन वचून यात. सर्वेस्पराक जय जय. सगळीं म्हणात. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जय जय. म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या मिडियमा वरवीं थ्रू दीस मिडियम आय वूड लायक टू विश ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, तुमकां सगल्यांक, तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या घरच्यांक, तुमच्या सोयऱ्यांक जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची खुशाल बरीत शांतीन भरलेली आनी प्रिती मोगान भरलेली परब तुमकां सगल्यांक हांव दिता. हॅपी इस्टर टू एवरी वन ऑफ यू. Zalo zui zui, fornatlo jitsu solo zui zui, monatlo chivo zalo zui zui, fornatlo jitsu solo zui zui. Sopodveda roznara, koidi koso, fornazo. Dorung zai, jivitacha gurnara, dori gulam monazo, konacha gurung zai, monatlo jivo zalo zui zui, fornatlo jitsu solo zui zui.